नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. महिला दिना निमित्त गोंयचे प्रत्येक महिलेक हार्दिक शुभेच्छा. तशेंच तांकां निरोगी आयुश्य गावचें आनी दीर्घ आयुश्य गावचें. आतां महिला दिन आज आनी काल सरकारान तांकां गिफ्ट दिल्लें आसा. गिफ्ट कसलें? ₹60 सिलिंडर वाडोवन तेंचे आर्थीक घडी बिगडोवपाचो प्रयत्न केला सरकारान. जेन्ना एखाद्या किचनान सामान जेन्ना म्हारगाय वाडटा तेन्ना आर्थीक बोजो खरो म्हणल्यार बायलेचेर पडटा. हो बायलेन विचार करपाक जाय. आता महिला दिना निमित्त सरकार प्रत्येक मतदारसंघात म्हणजे ज्या भाजपाचे आमदारा पळय थंय महिला मेळावो घेवपाक सुरू केल्ले आसा आनी त्या महिला मेळाव्याक लाखांनी रुपया खर्च करता. तो पयसो खंयचो येता? सरकारान गेल्या 5 वर्सां म्हाका दिसता इव्हेंटाची अशी मालिका सुरू केल्ली आसा. काजू फेस्टिवल, फिश फेस्टिवल, वायन फेस्टिवल. कसलो फेस्टिवल करिना तो सांग. जनतेच्या पयशांनी फेस्टिवल साजरे करप आनी जनतेच्या हातीन कांय ना. फक्त हेंच्यांनी मौज मजा करप सरकारान. आणि स्पेशली आमच्या महिला ज्यो आसा तांकां पिशान काडप. एखादे हळदी कुंकू साजरो करप, फुगड्यो घालप, तांकां 2 किल साकर दिवप, 1 किल गोड दिवप, अशें करून महिलांक बाबड्याक आमची बळी पडटा. हें वायट दिसता. स्पेशली महिलांनी विचार करचो. हें जें कितें गोंयांत चल्लें आसा पळय ताका तुमी विरोध करा. जो सिलिंडर वाडलेलो आसा, ज्या वेळार काँग्रेसचें सरकार गोंयांत आसलें त्या वेळार ₹350 सिलिंडर जाल्लो म्हणून अख्खो भाजपाची महिला वर्ग रस्त्यार देंवल्ली, मोठें आंदोलन केल्लें. आयज सिलिंडर 1000 क्रॉस जाल्लो आसा तरी सुद्दां भाजपाची महिला शांत आसा. हें वायट दिसता. खरें म्हणशात जाल्यार भाजपाच्या महिला ज्यो आसा मंडळ आनी तेंचे कोण कोण आसा पळय तेंच्यांनी एक आंदोलन करपाक जाय आनी गोंयच्या जनतेनी आव्हान करपाक जाय, तुमी या बाबा आमी सिलिंडर जो आसा तो स्वस्त करून घेवया म्हणून. पण येवचें ना. तांकां फक्त राजकारणाक हाडलेली आसा आनी ते फक्त राजकारण करतले. ताका लागून हांव सर्वसामान्य जनता, आमची गोंयकार बायलां स्पेशली तांकां सांगता, जागी जायात आनी अशा भुलभुलयांक बळी पडो नाका. आयज ₹60 वाडला आनी 8 दिसांनी आनी ₹60 वाडटलो आनी तुमी फक्त तोंड धांपून ओग्गी रावतले. हेचो विरोध करा, विरोध करा, विरोध करा. देव बरें करूं.